मिसाची सुरुवात एक गायन घेऊया R15. सगळ्यांक बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक मोठ तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगाच्या भयणीनो, आज पवित्र सभा जेजूच्या काळजाची दोबाजी परब करता. हे जेजूचे काळीज आमच्या मोगान लासतले काळीज आणि आमच्या मोगा पासत हेच जेजून आपल्या काळजांतले रगत आणि उदक वारयले आणि हेच जेजून आमकां आमी एकामेकाचो मोग करूंक शिकयले. ह्याच काळजाचो आज आमी दोबाजो करतना आमची काळजां ह्याच जेजू सारकी कोर म्हूण ह्या पवित्र मिसा भेटेंतल्यान आमकां कृपा मागुया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. हे पासत भाग्यून सदांच हांकवार मारयेक सगळ्यांक देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
रातुया. ह्या वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. ह्या मिस आमी भेटयता एशलन दियेश आपलो वाडदीस मनयता. तेच बरी आंतोनियो गुमेल्दीस हाच्या ओतम्या पासत आमी मागता. आमच्योय गरजो बापाक उबारुया. खेरीतपणी हेच जेजूचें दोयाड काळजांतलें रगत ह्या संवसाराचेर वतय म्हूण मागुया. ही कोरोना व्हायरस ह्याच पिडा ह्याच रोगता वरवीं नपयत कर म्हूण मागुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आयचे दोबाजी परबे दिसा तुज्या प्रितीवंत पुताचें काळीज आमी आनंदान मन दिता आनी ताच्या अपर्मीत मोगाच्या देण्याचो दिनवाशी काळजान उगडास करता. ह्या सदांच वावते जोरींतलें देवीक जिवीत आनी तातूंत आटापलोली कुरपेची सुबाम देणी घेवन दादोशी जावंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. दुसरे समूर्तीच्या पुस्तका वेले वाचो. मोइजेसान पोरजेक म्हणलें, तुमी तुमच्या सर्वेस्परा देवाक संस्कारलोली पोरजा. प्रितुमेच्या सगळ्या पोरजा मदलीं तुमकां सर्वेस्परान आपलें दायज करून वेंचून काडल्या. सर्वेस्परान तुमचेर आपलें काळीज दवरलां आनी तुमकां वेंचून काडल्यात. हेरा पोरजा परस तुमी सोंकेन चड म्हूण न्हय, कित्याक सगळ्या पोरसां परस तुमी सोंकेन एकदम थोडी आसल्यात. पूण ताणें तुमचो मोग केलो देखून आनी तुमच्या पुर्विल्ल्यांक दिल्लो सोपूत पाळचे खातीर सर्वेस्परान आपल्या बोलिश्ट बावड्यांक तुमकां भायर काडल्यात आनी गुलामपणाच्या घरांतली इजिप्ताच्या राजा फारोवाच्या हातांतली तुमकां सोडयल्यात. सर्वेस्कोर तुमचो देव खरोच देव म्हूण ओळखून घेयात. तो विस्वासी देव आनी आपलो करार तो सांबाळटा आनी ताचो मोग करतल्यांक आनी ताच्यो आज्ञा सांबाळटल्यांक हजार पिडकांक तो आपलें बोलेपण दाखयता. पूण आपलो द्वेस करतल्यांक तांच्या जिवितांतूच कास लायता. आपलो द्वेस दवरतल्यांचो नाश करूंक तो पाटी सोरोना. ताच्या जिवितांत ताचेर कास धाडटा. म्हणटोच आयज हांव तुमकां दितां त्यो आज्ञा, हुकूम आनी कायदे तुमी पाळूंक जाय. देवाचें उतोरें. देवाचे पळोवकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. ताची भुक्त करतल्या तांय सर्वेस्पराचो मोग तोखता सासनाक सासना. ओतम्या म्हज्या गांव गांव. सर्वेस्पराक दिनवासून ताचें पवित्र नांव वयर काड. वयर काड काळजासून. ओतम्या म्हज्या गांव गांव. सर्वेस्पराक दी आर्गां. कधीच विसरूं नाका ताच्या मोगाची दान. जबाब, ताची भक्ती करतल्या तांय सर्वेस्पराचो मोग तोखता सासना सासना. नितीन फागतात सगळीं ताची व्हरतीं कर्तुत्वां. जुलूम भोगतात तांकां दोय मोगान तो राखता. मोइसेस आपल्या चाकराक आपले गूण उक्ते केले. इस्रायला मुखार फाकोयली आपली नवलां. जबाब, ताची भक्ती करतल्या तांय सर्वेस्पराचो मोग तोखता सासना सासना. भागिवोन जुआवाचे पयले चिटी वेले वाचो. म्हज्या उकुरबायेच्या भुरग्यांनो,
एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हणल्यार देवाक करचोच आनी जो कोण मोग करता तो देवात जल्मला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालां. हांव मोग म्हणटा तो हो. आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केला तो. आमची पातकां नाटाक करून बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो. म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो, देवान जर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेंच कधीच पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सोबेंची येता आनी ताचो मोग आमचे सोबें सोपुर्णायेक पावला. ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला. हे गुणे वरवीं आमी ताचे सोबेंची येता आनी तो आमचे सोबेंची येता म्हूण आमकां कळून येता. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारू कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां आनी हाचे आमी गोवाय दिता. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेता ताचे सोबें देव जियेता आनी तो देवा सोबें जियेता. देव आमचो मोग करता, हो मोग आमी ओळखून घेतला आनी ताचेर आमी विस्वास दवरला. देव म्हणल्यार मोगूच. जो कोण मोगान जियेता तो देवा सोबें जियेता आनी देव ताचे सोबें जियेता. देवाचें उतोरें. देवाचे उद्गार. उद्गार. मोचे जूग तुमचेर घेयात आनी मोचे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबें आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून मुळे बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दुनिया ह्यो वस्तू जाणाराक आनी शाण्यांक तुवें लिपोवन दवरल्यो आनी सुकुळ्यांक उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका दिनवासतां. ओय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच ओळखना बगर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच ओळखना बगर एकलोच पूत. आनी ज्या मनशाक पूत आपल्या कुशीन बाप दाखयता तोच. सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी ओज्याच्या बाराकाल आसात ती म्हजेशी याद आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. म्हजें जूग तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात.
कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें, तर म्हजें झू सोंपें आनी ओडू म्हजें वचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, जेजूच्या काळजाची दोबाजीक परब आज आमी करता. आनी काळीज म्हटल्यार आमकां रोखडेच आमच्या मनांत मोग येता. जरी तर कोणाकूय हांव तुजो मोग करता अशें सांगूंक सोदता जाल्यार कोणूय एक सिंबल काळजाचें जरी तर घातलें जाल्यार आनीक सांगूंक फुडें उतरां नाका. आनीक आज आमी ह्याच मोगाचो दोबाजो करता, जेजूच्या मोगाचो दोबाजो, देवाच्या मोगाचो दोबाजो आमी करता. मार्साच्या म्हयन्यांत मार्साचे 27वेर हांवें जेन्ना लॉकडावन जालो तेन्ना आमचे मडगांवचे पवित्र सभेक उलो मारलो, दोयाड काळीज तुमचें गरिबां सभेन दाखयात. आनीक जेन्ना एकूच उलो मारलो, एकूच हांवें मॅसेज ह्या आमच्या तुमकां दिली, ह्या उल्याचेर सगळीं काळजां उत्सामोड जाली. आनी ही उत्सामोड जाल्ली काळजां न्हूच फकत बेश्टीच रावली, पूण ह्या उत्सामोड जाल्ल्या काळजान, मोगाच्या काळजांनी दोयाडाय दाखयली, दोयाडाय फावयली आपल्या ह्या काळजांतली. आनीक हेच खातीर आज जरी तर आमी आमचे वॉलंटियर्स आमच्या ह्या बोडदेचो वाठार जरी तर कितेंय बरें केलां, दुसऱ्यांक जरी तर दोयाड काळीज आमी दाखयला जाल्यार न्हूच फकत एकल्याचेंच काळीज, पूण आख्खे आमचे पवित्र सभेचें एक काळीज. आनी हे पवित्र सभेचें काळीज कोणाचें काय? हे पवित्र सभेचें काळीज जेजूचें काळीज. आनी ह्याच काळजान ह्या गरजेवंतांक दोयाडाय दाखयली. आनी हीच काळजां, सगळीं काळजां एक जावन जेजूचें काळीज एक जालें आनीक ह्या गरजेवंतांक ही काळजां पावली. मोगाच्या भयणी भावनो, ह्याच दिसांनी हांवें एका यादनिकाचो एक फोटो पळयलो एका फेसबुकाचेर. आनीक हो यादनीक आपली गाडी घेवन ह्या गरिबांक दानां व जेवण वांटता तो फोटो आसलो. आनीक गाडयेर हो यादनीक आसलो. आनीक असो एक लेख बरयल्लो आसलो, जीजस हार्ट ऑन व्हील्स, जेजूचें काळीज गाडयेचेर भोंवता. मोगाच्या भयणी भावनो, हेच जेजूचें काळीज आमच्याय काळजान आसा. आनी हेच खातीर आमची पवित्र सभा जायते बरें करता आनी करीत आयल्या शाबासकी आमचे पवित्र सभेक. आनी हे पवित्र सभेत असलीं जायतीं मनशां दोयाड काळजाचीं आसात. हे काळीज तांचें न्हूय, पूण हे काळीज जेजूचें. आमच्याच तेंपार आमच्याच दोळ्यांनी आमी पळयल्यात ती म्हटल्यार बागयोंत मादर तेरेसा. तिणेंय हे जेजूचें काळीज दुबळ्या सभेक, कांय नासलोल्या सभेक दाखोड केलें आनी आज पासून आपल्या ह्या वावरा वरवीं हे जेजूचें काळीज हो जेजूचो मोग दाखोड करता. आमी पळयता आमच्याच गोंयचो बागयोन जुजेवाज हेच जेजूचें काळीज ताच्या काळजान आसलें आनी हेच काळीज घेवन तो श्रीलंकेन गेलो आनी वेगवेगळ्या लोकांक ताणें
वो जेजूचो मोग दिलो, बरेपण दिलें. जरी तर आमी पवित्र सभेंत नदर मारली, पवित्र सभेच्या इतिहासान सवार असल्यो घडण्यो आसात आनी आमकां उत्तेजन दिता की आमी आमचे काळीज जेजूच्या काळजा सारकें करूं. आनीक आमकां हेच जेजूचें काळीज घोटाय दिता. जेन्ना बऱ्या काळजाचो मनीस कितेंय बरें करता, आमी म्हणटा हो मनीस नितळ बऱ्या काळजाचो, हो मनीस ल्हानवीक काळजाचो, दयाळ काळजाचो. दुसऱ्या उतरांनी ताच्या जिवितांत हे बरेपण दिसती पडटा. जरी तर एक मनीस दारून आसा, ताच्या जिवितांत वायट आसा, वो दुसऱ्यांक उदार मन दाखयना, स्वार्थी मनीस आमी म्हणटा निबोर काळजाचो, दारून काळजाचो, अविस्वासी काळजाचो म्हणजे ह्या मनशाच्या जिवितांत हाचें काळीज वो जिवीत बरें ना. मोगाच्या भयणी भावनो, आमी सगळीं क्रिस्ती भावार्थी हेच जेजूच्या काळजा सारकी जावंक ही बरो आमकां एक उपाय. आनीक जेजू जरी तर दयाळ काळजाचो जाल्यार हे स्वयंभूच आमच्या देवाचें. हाचो पुरावो आमकां आदल्या करारांत मेवता. देव म्हटल्यार कोण? देवाचो मोग आमकां ह्या आदल्या करारांत दिसती पडटा. आनी आयच्या पयल्या वाचपान, दुसऱ्या सुमर्तीच्या वाचपान आमी पळयता मोजेस पोरचेक म्हणटा, तुमी तुमच्या सर्वेस्पराक देवाक संस्कारलेली पोरजा. तुमकां देवान वेंचून काडल्यार तुमी चड आसा म्हूण न्हय, पूण थोडीं जावन, कित्याक तुमच्या पुर्वजांक देवान पासावणी केली आनीक तुमच्या पुर्वजांचो देवान मोग केलो. आनी इतलेंच न्हय, तुमकां सोडयली इजिप्तकाराच्या हातांतली. तुमकां फावो म्हूण न्हय, पूण तुमचो देव मोग करता देखून. आनी हातून आमकां दिसती पडटा देवाचो ओट्टी नासलेलो मोग, अनकंडिशनल लव. हे पोरजेन बरें केलें म्हूण देव हे पोरजेचो मोग करिना, पूण मोगा पासत हो देव हे पोरजेचो मोग करता, बरें केलें म्हूण न्हय. आनी जेन्ना ही पोरजा देवाचेर गुणगुणटा, जेन्ना आसायल्ल्या देशांत वचपाचे वाटेर आसली आपल्या गांवघरांत, तेन्ना पोरजा गुणगुणटा, तरी पूण देव हो तांचो मोग करचो सोडिना. जेन्ना पोरजेक भूक लागली ओरण्यांत, देवान मान्ना धाडलो. जेन्ना पोरजेक तान लागली ओरण्यांत, देव म्हणटा मोजेसाक, खडपाचेर तुजी बडी मार आनी उदक वावशें कर. मोजेसान खडपाचेर बडी मारली आनी ह्या लोकांची तान भागयली उदक हाडून. आनी नव्या करारान देवान कितें केलें काय? खंयच्या खडपाचेर बडी मारली काय? खडपाचेर बडी मारूंक ना, पूण आपल्या पुताच्या काळजाचेर भालो मारसो केलो. आनी ह्याच काळजांतले उदक आनी रगत व्हांवलें आमकां जिवीत दिवपाक. आदल्या करारांत मोजेस खडपाचेर बडी मारता जाल्यार नव्या करारांत देव खुर्सार रावून आपल्या पुताचें रगत आमचे पासत दिता. ह्याच काळजांतले ते रगत आनी उदक आमच्या मोगा पासत. जुवाच्या शुभ वर्तमानान तिसऱ्या आवेस्वरान सोड्या बडीत आमकां मेळटा, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें धाडलो. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता भाग्यो जुवांव आपले पयले चिटीन उगडास करता. देवान पयलो आमचो मोग केलो. आमी देवाचो पयलो मोग करूंक ना, पूण देवान पयलो आमचो मोग केलो. एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हटल्यार देवा कडचो. आनी जो कोण मोग करता तो देवाक हांव जल्मला आनीक देवाक वळखता. मोगाच्या भयणी भावनो, जरी तर आमच्या जिवितांतल्यान मोग व्हांवता जाल्यार आमच्यान म्हणूंक जाता
हांव देवाक वळखता आनी म्हज्यान म्हणूंक जाता हांव देवाचो मोग करतां. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू सगळ्यांक उलो मारता आनीक जीं कोण कश्टवतात तांकां ताचे सरशीं ह्या दुलो काळजा सरशीं आपयतात. सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी बाराकाल आसात तीं म्हजेशी या. जेजूचें काळीज दुसऱ्यांक विसव दितलें काळीज आनी असल्याच काळजा सोबे जेजू सगळ्यांक आमकां आमंत्रण करता आनी जेजू म्हणटा म्हजे लागच्यान शिकात. ताचे लागच्यान न्हय पूण म्हजे लागच्यान शिकात कित्याक हांव शांत आनीक ल्हानवीक काळजाचो. मोगाच्या भयणी भावलो, जेजूचें काळीज आमकां मोगाचें जावंक आपयता. जेजूचें काळीज आमकां शांत जावंक आपयता आनी जेजूचें काळीज ह्या संवसारांत एकामेका सोबे दयाळ जावंक आपयता. तर मोगाच्या भयणी भावलो, ह्या आयच्या परबे समयार ह्या जेजूचो मोग आमी समोरंभतना आमकां आज देवाचो उलो कितें काय, आज जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 9व्या आवेस्वरान आमी पळयता जेजू पोरजेक पळयता आनी जेजूक पोरजेचे चुरचुरे दिसतात आनी जेजू म्हणटा ही पोरजा बाबडी कशी आसा आनीक तिका गवडी नासलोल्या शिड्या परी ही पोरजा जियेता. हे खातीर जेजूचें काळीज चुरचुरता आनी हें चुरचुरलेलें काळीज थंयसरूच रावना. आमी पळयता मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 10व्या आवेस्वरान 13वे वळीन आनी मुखार जेजू हें चुरचुरलेलें काळीज घेवन 5,000 लोकांची भूक मारता. जेवण तांकां दिता, देवाचें उतर तांकां दिता आनीक हे पोरजेचे जे काळजान आपल्या चुरचुरे आसले ते आपल्या कोरण्या वरवीं दाखोड करता. मोगाच्या भयणी भावलो, जेजूचें काळीज चुरचुऱ्याचें काळीज जाल्यार आमचेंय काळीज असल्याच चुरचुऱ्याचें जावंक न्हयच फकत आमी दुसऱ्यांक पळोवन तांचे चुरचुरे धरूंक आमच्या मनांतल्यान पूण आमच्या जिवितांतल्यान हे चुरचुरे आमी व्हांवोवंक जेजू आज आमकां उलो मारता. दुबाविरेंत आमी जायतीं एकामेका सोबे चुरचुरे धरतात, न्हयच फकत आमच्या मनांतल्यान व तोंडांतल्यान पूण आमच्या जिविताच्या बऱ्या कोरण्यांतल्यान हे चुरचुरे आमी व्हांवयता. आमकां शाबासकी आनी असले चुरचुऱ्याचे काळीज आमी ह्याच आमच्या गरजे वता सोबे करीत असले चुरचुरे आमी रावया. कित्याक आमचे भितर आमचें काळीज ना पूण आमचे भितर जेजूचें काळीज आसा. दुसरे सुवातेर जेजूचें काळीज शांत आनीक ल्हानवीक. मातेवाचें शुभ वर्तमान 11वा आवेस्वर 29वी वड आमकां सांगता हांव शांत आनीक ल्हानवीक काळजाचो, म्हजे लागीं शिकात. मोगाच्या भयणी भावनो, आमच्याय जिवितान आमी शांत जावुया, ल्हानवीक जावुया, ल्हानवीक काळजाची आमी जावुया. कित्याक जेजूचें काळीज जरी तर म्हज्या काळजान आसा जाल्यार हांव शांत जातलो, हांव ल्हानवीक जातलो. तिसरे सुवातेर जेजूचें काळीज फॉर्मोन ना मारतलें काळीज. आमी रोखडीच कोणें कितेंय वायट जालें, कोणाय लागीं वायट घडलें, वायट आदारलें जाल्यार, चूक जाली जाल्यार रोखडोच आमी ताचेर फातोर मारता. पूण जेजून कोणाचेरूच फातोर मारूंक ना. जुवांवाचें शुभ वर्तमान 8वा आवेस्वर 12वे वडींत जेजू त्या पोर्तुगारांत सांपडलेले वस्तरेक म्हणटा हांवूय तुका गुन्यांवकार म्हणना. आमच्याय जिवितान हेच जेजूचें
काडी जरी तर म्हज्या कुडीन आसा जाल्यार हांव दुसऱ्याचेर फॉर्मोळ मारचो ना, फातोर मारचो ना, मनशाक आसा तसो मानून घेतलो. जेजून ते अस्तोरे सवेन चुरचुरे दाखयले. हे अस्तोरेचेर फॉर्मोळ मारूंक ना. आमी आमच्या मनांतल्यान, आमच्या तोंडांतल्यान, आमच्या पोरण्यांतल्यान आमी एकामेकाचेर फॉर्मोळ मारचे न्हय. मोगाच्या भयणी भावनो, जेजूचे काळीज दयाळ. आमी आमच्या जिवितान दया दाखोवया दुसऱ्याचेर फॉर्मोळ मारिनासतना. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 5व्या आवेस्वरान 8वे बोडींत जेजू म्हणटा, काळजां नितोड ती सुभागी. आमची काळजां नितोड करुया आनी सुभागी जातले. ह्या सुभागीपणाक कसलो मुकूट फावो काय ती देवाक पळय करूं. आमच्याय काळजांनी नितोड जावुया. आनीक आमकां देव पळोवंक न्हयच फकत आमी आमच्या मरणाक रावूंक गरज आसा, पूण ह्या संवसारांत आसतना आमी देवाक पळयतली. पूण एकूच कंडिशन, तें म्हटल्यार काळीज नितोड दवरुया. आनी हे परबे सुमयार आमची मागणे जेजूक उबारुया. जेजू, कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें शांत दुलोब ल्हानविकायेचे. आनी ह्याच काळजान हांवें चुचुरे धरूंक, ह्याच काळजांतल्यान हांव शांत आनीक ल्हानवीक जावूंक, ह्याच काळजांतल्यान दुसऱ्याचेर फॉर्मोळ मारिना जावूंक. आनी ह्या संवसारांत आसतना ह्या नितोड काळजांतल्यान तुका पळोवंक म्हाका दी जेजू. आमेन. अंता देवा, सर पदवेदार बाबा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्दी संभोवलो. आंकवार मारयेंत जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें खूब सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका लिखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गाक चडलो. सोद पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. तुयतान शिवरां आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकता, पातकाचे भोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. धनतेरसच्या वेळार गायन घेवया C6. Ishvara Sute Dene
म्हज्या भयणी भावनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पोय सुबेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, तुज्या प्रितीवोन पुताच्या काळजाचो उतरावळ तो मोग पडोवन हें आमचें बलिदान दोयेन मानून घे. आमचे असोगतायेक लागून आमी परतून परतून तुका अपमान करता, तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वासी मोगाक लागून उदार काकळुतीन आमच्या अपराधाचें भोगसणें आमकां दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वकाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की कुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या पडवडांतले वावले रगत आनी उदक, जिवीत दितल्या संस्काराची पवित्र सभेक फुटली जड, सरवणीची जरी संतोशान तान भागोवच्याक आपल्या विदलोल्या काळजान सरवणारान सगल्या मनशांक आपयली. देखून आतां दुतां भोगता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें, तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्यानी सासणी कोराराचें रगत, पातकाचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करा. वाळताचो गूढ परगोटुया. Jésus Jésus जीवन जाला, Jésus
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडू. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्या त्याय आमच्या बाबा भयणांची खात्री कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे कोरजडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरून दिता आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू काय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजू शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान करुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणीत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजभोग चलयता सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळी आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच पुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगडा, ह्या म्हज्या काळजान तूं आयलाय. ह्या तुज्या आसने पासत जेजू तुका दिन वाचता. ह्याच तुज्या कुडी रोगता वरवीं
म्हजेंय काळीज तुजे काळजा सारकें कर जेजू आनी हे आमचे पोरचे तुका भेटूंक सोदता असलेंच दर्शन आत्मीक दर्शन जेजू हे पोरचे आमचे दी आनी तुका शेवल्ल्या परी ह्याच तुज्या काळजांतलो मोग आमी एकामेकाक दिवंक आनी हेच तुजें काळीज ह्या संवसारांत परगटूंक असलोच मोगाचे परगटणार आमकां कर जेजू आर्गां तुका जेजू दिनवास तुका जेजू थँक यू जीजस प्रेज यू जीजस देवा आमच्या बापा ह्या प्रिती मोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं सोयमा व्हडतो मोग आमच्या काळजांनी पेटय अशें तुज्या पुता जेजू सरशी आमकां ओदीक ओडून घे आनी आमच्या भावा भयणां सोबे तो खरेंच जियेता म्हूण ओळखूंक मोगान ताची चाकरी करूंक आमकां कृपा दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सगल्यांक तुमकां जेजूच्या काळजाची दोबाजीक परब आवडेता ह्याच जेजूच्या काळजा सारकी आमची काळजां करुया आनी आमी जेजूच्या मोगाचे परगटणार म्हूण दाखोवन करुया. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करतले. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. जेजू मोगाडा हेच तुजे काळीज घेवन आमचे मुखार तूं हाजीर आसाय. हेच तुज्या काळजाचो मोग आमकां ह्या संस्कारा वरवीं
भोगूंक दिताय ह्या तुज्या व्हडत्या आजीरपणा पासत आमी तुका दिनवासता आनी आमची मान बागोवन तुका नमस्कार करता. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका आमी करता. मोग आमचो तुका दिता. तुवें आमचो मोग केलोय देखून तुका आमी वाखाणटा. ह्याच तुज्या काळजांतले रगत आनी उदक वावशें केलें. ह्याच तुज्या रगता वरवीं आमचें थारण कर. ह्याच तुज्या रगता वरवीं आमची सरवण कर. तुज्याच कोनवाडायेन जेजू आमकां दुलो कर. जेजू मोगाडा, तुका दिनवासता ह्या तुज्या मोगा पासत
वस्तुवेन तुजो मोग आमच्याय काळजांनी घातला. ह्याच मोगान तुवें आमकां बदल्यात आनी तुजी काळीज तुज्या काळजा सारकी आमची काळजां केल्यात. हे खातीर आमी तुका दिनवासता जेजू. जेजू मोगाच्या जेजू मोगाडा, हे आमचे मोडगोवची पवित्र सभा बोर्देचे पवित्र सभेक दयाळ जावंक तुवें काळीज दिलें. अदीक करून दुबड्या सभेक ह्या आंखाता वेळार ह्या पिळे वेळार जायत्या आमच्या भाव भयणांनी आपले काळीज उगडलें. दुडू दिवन वो खावपाच्यो वस्तू दिवन आपलो वावर दिवन आपलो वेळ दिवन ह्या सगळ्या बरेपणा पासत ह्या तुज्या काळजाक हांव दिनवासता जेजू. जेजू मोगाडा, हे पिडेंतली तुवें जायत्या जाणांक बरी केल्या. जायत्या आमच्या भाव भयणांक जी परदेसान आसली तारवार आसली तांकांय तुज्या मोगान परत घरा हाडली. जी हेर पिडेंत आसली तांकांय तुवें बरेपण दाखयलें जेजू. आकाताक सांपडलेल्यांक तूं पावलोय जेजू. ह्या तुज्या बरेपणा पासत आमी तुका दिनवासता जेजू. जेजू मोगाडा, जायत्या जाणांक तुवें आदार दिलाय आनी तूं आमचो स्वामी. हे जायतीं जाणां ओळखून घेतात. पूण जायतीं आमची भाव भयणां आसात जांकां तुज्या काळजाची वळख ना, मोगाची वळख ना. जायतीं आमची भाव भयणां आपली काळजां धारून करतात. आपली काळजां ओदीर म्हूण करतात. असल्याय भाव भयणांचो हे वेळार उगडास करता. असल्या आमच्या भाव भयणां सभे जेजू तुज्या काळजाच्या मोगाची कीड तांच्या काळजान घाल आनीक तांचेय काळीज तुज्या काळजा सारकें कर जेजू मोगाडा. हे आमच्या भाव भयणां पासत जांची काळजां निबोर आसात तांची काळजां तुज्या काळजा सारकी कर म्हूण आमी मागता. आनी आमचे सवे ओदीक आमी दयाळ जावूंक, ओदीक आमचे काळीज तुज्या काळजा सारके करूंक
जेजू आमी तुजे लागीं मागता. जेजू काळीज तुझे जेजू मोगाळा, हे वेळार ह्याच तुज्या काळजांतलें रगत ह्या संवसाराचेर वतय म्हूण मागता. ह्या संवसारांत हे कोरोना व्हायरस पिडा चडटा वाडटा ती तुज्या उमळीक रोगतान धुवन काड जेजू. जे कुर्सार्थान तुवें रगत वारयलें तुज्या काळजांतलें ते तूं आमचेर वतय जेजू. हे वेळार हांव उबारतां तुका अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, जर्मनी, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, वास्कोचो वाठार, आमच्या तारवटी भाव भयणांचेर तुजी दिश्ट घाल. परदेसान आसात जीं कोण आपल्या गांवघरा येवंक सोदतात तांची वाट तयार कर. जे दोतोर, नर्सी, हेर वावुरपी आसात जे ह्या पिडेस्तांची काळजी घेतात, इलाज दितात, तांकांय सुरक्षीत सांबाळ जेजू. सोर पदवेदार आनी कापुटसरा देवा, तुजे आख्खे रचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टवतल्या पासत आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवाडायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतरा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक इलाज मेळूंक, तांच्या कुटुंबाक मोलाची शांती मागता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोरांक, विज्ञानिकांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच सोदून काडूंक आनी जे सोद अर्दे वाटेक आसा ते पूर्ण जावंक तुजी काकूट मागता. हे पिडेक खाचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. आमी तांकां भायर आयना जावंक आमकां तुजो सुबाळ दी. हे पिडेक लागून भूक चडल्या, बेकारी वाडल्या, असलेंय सगळें दोयाड काळजां उत्पन्न कर. आनी जीं दोयाड जाल्यात तांचेय सगळें जेजू तुजी दोयाडाय कुपोट वांड. हेरां राज्यांतलीं भाव भयणां आसात तांकां सुरक्षीत घरा पावय. आमच्याय
गोंयकार भाव भयणांक जी परदेसांत आसात, हेरा राज्यांनी आसात, तांकांय सुरक्षीत गांवघरा हाड. आमी हे पिडेचेर झुजूंक मागण्या वरवीं आमच्या घरांनी रावून हें आमच्यान करूंक जाता हें वळखूंक आमकां जेजू तुजो उजवाड दी. आमेन. जपाच्या संस्कारात तुवें आमकां तुज्या कुश्टा मरणाचो उगडास पडून दवरलाय. तर तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची मुक्ती करूं आनी हे वरवीं तामून आसतना तुजे सरवणीचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा.